हॅलो गायज, वेलकम बॅक टू माय चॅनल। आयज आमी करया यम्मी शो तिसऱ्यांचे सुकें। तेज्या खातीर हे पळय हांवें ह्यो तिसऱ्यो घेतल्या आनी तांकां अशे तरेन क्लीन केला आनी तेजो एक पोर्शन आसता पळय तो हांवें काडून भायर उडयला। सो ही पळयात हांवें बरें आतां धुवून घेतला। जेन्ना आमी त्यो धुता तेन्ना उदकान हे अशे तरेन हे कच मेळटा तो आमकां काडून उडोवपाक जाय। आतां आमी घेतल्या 4 कांदे आनी 1 बटाट आनी 1 हरवी मिरसांग, हे सगळे कट करून हांवें घेतला आनी ते आतां हांव ह्या कडाईन घालून घेता। सगळे वांगडाच घालप। आतां तितून हांव घालता टमाट घालून जातकीर आतां आमी तितून घालून घेवया ह्यो तिसऱ्यो घालून मागीर बरें आमचे कडेन तोर आशिल्ले ते हांवें घातला। तुमचे कडेन अवेलेबल ना जाल्यार तुमी कोकम सॉल्ट सुद्दां घातल्यार जाता। मागीर हांवें घातला हळदीचो पावडर, मिरची पावडर आनी हे चवी पुरतें मीठ आनी हो इल्लोसो सोय घातल्या हांवें, नाल्लाची सोय। आनी हे सगळें बरें अशें हातीन बरें मिक्स करून घेतला। हातून ऑयल घालूना हांवें, हे विदावट ऑयल, तेलाचो वापर करना आसतना सुद्दां हे इतले यम्मी। आतां हांवें घातला हितून 2 कप उदक आनी आतां हांव हे दवरता गॅसाचेर। उदक हांवें 2 कप घातला, जितल्यो तिसऱ्यो आमच्यो आसा तितलें हांवें उदक घातला। पळयात हांवें अशे तरेन आतां गॅसार दवरला आनी आतां हे बरें धापून हांव 20 मिनटां कूक करून घेता। पळयात स्टील हे उदक थोडें उरलां, सो हे आमकां मातशें ड्राय करपाक जाय। सो हांव आनी हे शिजोवन घेता, बरे तरेन शिजोवन घेता। पळयात हें जालां, बटाट बीन आमचे बरें शिजल्या। सो आतां हें खावपाक तयार। पळयात कितले यम्मीशे, तुमी बीन ट्राय करात आनी म्हाका सांगात की म्हाजी रेसिपी कशी आशिल्ली ती। आनी म्हाजो चॅनल कोणें सबस्क्रायब करूना जाल्यार प्लीज लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करपाक विसरनाकात। अशें तुमकां हांव नवीन रेसिपीज घेवन मेळटा। टील देन बाय बाय, थँक यू फॉर वॉचिंग।